ताच्या सवे कालीज संतोष भोगता, ताच्या पवित नावांचेर आमी पातयेवन रावता। नियाळाक आदार। विस्वासता सोम्याचेर चलत आसतना, विस्वासता सोम्याचेर म्हज्या गायन जोरी वादळ मळबाचेर सोर्गीच्या रस्त्यार हांव विस्वासतां जेजूक, तो म्हाका सांगचो ना। हें सादें भक्ती गीत जिविताच्या आडकोळींनी मदें जेजूकूच चिटकून रावूंक, ताच्या पवित नांवाचेर पातयेवन रावूंक व्हड आदार। सायबीण मायंड आपल्या आख्ख्या जिविताचें आत्मसमर्पण देवा बापाक केलें। दर एके घडयेक देवाचेर पातयेवन रावतालीं, देखूनच आपले मावशे भयणी थंय वेतूच मारियेचो नमनाचो साथ आयकताच एलिझाबेथीच्या कुसव्यान आशिल्ल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली। एलिझाबेथ उद्गारता, देवान सांगलोलें तें पूर्णतायेन पाळून येतलें असो भावार्थ दोल्लय देखून सायबीणमाय सुभागी। आयचें शुभ वर्तमान सोरोन उतरांनी आमकां सांगता, सर्वेस्वराचेर विस्वास दवर, थीर राव, कालीज बोट दवर आनी सर्वेस्वराचेर पातयेवन राव। ही स्तोत्राची व्हड सांत मादर तेरेसा आपल्या जिवितांत पातयेवन रावली आनी भायर सोरून वेताली तितले पावट केन्नाच रित्या हातांनी परत येना आसलोली। गितांतलें गीत आयचें वाचप आमकां खात्री दिता, जेन्ना देवाचेर आमी पातयेवन रावता देव आमकां मोगाच्या उतरांनी उलो करतलो आनी सगळीच खुशालकाय आमच्या जिवितांत बसतली। ताचो ताळो आयकूंक आनी भावार्थान जिवंक आमचें दवरलेलें आसा। मागणें, जिविताच्या घडयांनी देवाचेर पातयेवन रावूंक आमचें शीर राव जेजू।